हॅलो माय युट्यूब फॅमिली, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सगळी कशी आहात? समजता तुम्ही सगळी बरी आसतली म्हण. थँक्यू तुमकां सगळ्यांक म्हजी युट्यूब फॅमिली. इतलो मोग, इतलो सपोर्ट, इतले कमेंट्स आसता म्हाका, इतले ब्लेसिंग. थँक्यू. न्यू कलेक्शन टिचर्स डेया लागून आनी सो हांवें म्हळें दाखोवया तुमकां. आतां स्टार्ट करुया. दाखयता आतां फ्लावर्स. ओके, फर्स्ट आसा एपल. स्क्रीनशॉट घेया आणि मागीर म्हाका व्हॉट्सॅपार सेंड करा. व्हॉट्सॅप करा, मागीर हांव तुमकां प्रायस सांगतलें, कित्याक हांव प्रायस सांगना. ओके, सो तुमी म्हाका व्हॉट्सॅपार, हांव व्हॉट्सॅप नंबर घालतलें. आनी कोणी आजुनूय म्हजो पयलींचे व्हिडियोज पळोवना जाल्यार प्लीज पळोवया वचोन. एक 3 तरी आसा व्हिडियो म्हजे टिचर्स डेयाचे, तुमी ते पळोवया पयलीं. थंय बी हांवें फ्लावर्स घातलेली आसा आनी आतां ही न्यू कलेक्शन केलें हांवें. स्क्रीनशॉट घेया कोणाकूय जाय जाल्यार आनी म्हाका व्हॉट्सॅपार सेंड करा तुमकां जाय जाल्यार प्रायस विचारपाक. आनी दाखयता पळय, हेंवूय बी केला अशें. फुडें दाखयता तुमकां म्हणजे फिनिशींग पळया आनी तुमी मागीर डिसायड करा तुमकां जाय जाल्यार. फिनिशींग मेन इम्पॉर्टंट न्हू, कित्याक बिश्टें कितें केलें म्हणून ना, फिनिशींग बी आसूं जाय. हें पळय, स्क्रीनशॉट घेया, ब्रश दवरता, स्क्रीनशॉट घेवपाक जाय जाल्यार. ओके, हें पळय. अशें हा. जाल्यार स्क्रीनशॉट घेया, स्लो दाखयता हांव. लास्ट हें पळय. कोणाकूय जाय जाल्यार स्क्रीनशॉट घेया आनी मागीर व्हॉट्सॅपार सेंड करा. व्हॉट्सॅप करा म्हाका आनी व्हॉट्सॅप नंबर दितले. सो बेगीनूच ऑर्डर करा, चड लेट रावनाका. कित्याक आतां म्हाका जी ऑर्डर आयिल्ली आसा ती पयलीं हांव कंप्लीट करतलें. कोणाकूय जाय अशें ट्रान्सपरंट अशें प्लास्टिकान बी, हें पळय, अशें म्हज्यान दिवपाक जाता तुमकां अशें. पूण हेजे एक्स्ट्रा चार्ज आसतले प्लास्टिकानी विथ बो. ते तुमकां व्हॉट्सॅपार सांगतलें, म्हाका DM करा, हांव मागीर थंय सांगतलें तुमकां प्रायस कितलो तो. अशें हा पळय, अशेंतलें. हे प्लास्टीक खंयच्याय फ्लावराक घालूंक जाता तुमकां जाय जाल्यार. सो तुमी म्हाका सांगा तुमकां खंयच्या फ्लावराक जाय तें हांव घालून दितलें मागीर. तशें कांय ना की ह्याच फ्लावराक न्हू हें प्लास्टीक, सगळे खंयचे रोजीस जी आनी पयलीं बी फ्लावर्स केल्ली आसा तांकांय बी घालूं जाता. सो तुमकां खंयची फ्लावर्सां घालूं जाय ते मागीर म्हाका तुमी मेसेज केल्यार पुरो की आपणाक प्लास्टीक ट्रान्सपरंट जाय. पळय, पिंकूय बी घातला अशें हा. आनी बो येतलो, मिन्स तुजी खंयची फ्लावर्स आसा न्हू ते जे कलराचे बो बी घालतलें हांव अशें. म्हाका ऑर्डर आयिल्ली स्टॉकिंगाची आनी हांवें स्टॉकिंगाची फ्लावर्स घालून आहली. म्हाका ती फ्लावर्स धाडली, ताका जाय आहली तसली केल्ली. सो ती हांव तुमकां दाखयतलें आतां. कोणाकूय जाय जाल्यार मागीर तुमी स्क्रीनशॉट घेया. हांव मातशें धाकटोसो एक व्हिडियो घालतलें, चड व्हडलो बी घालचो ना, कित्याक चड व्हडलो केल्यार मागीर वाज येता पळोवपाक, सारकें न्हू. आनी चड अशें सगळ्यांक पळोवपाक टायम आसना. सो धाकटोसो आहल्यार पळोवपाकूय बरो दिसता आनी बेगीन काबार जाता. व्हिडियो घालतलें आतां हेजे उपरांत. न्ही पळय, अशी हा. कोणाकूच जाय जाल्यार स्क्रीनशॉट घेया आनी मागीर म्हाका व्हॉट्सॅपार मेसेज करा.
ओके ट्युलिप सो अशी हा सो झाले पळय पॅक करून दवरला बॅगान घालून रेडी केला आणि पळय धाकटेश गिफ्ट म्हजो फ्लावर कशी दिसली म्हजी तुमकां कोणची फ्लावर्स लायक जाल्या ती मागीर कमेंट्स कर जी कोण म्हज्या चॅनलाचेर न्यू आसा तांकां वेलकम आणि प्लीज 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 सबस्क्राईब करपाक विसरनाका सपोर्ट करा म्हाका तुमचो सपोर्ट जाय तुमचो मोग तुमचो ब्लेसिंग आणि तुम्ही आयज पासून म्हज्या म्हाका इलियानाक आणि फॅमिलीक ब्लेसिंग दीत आसा मोग दिता तसोच दीत रावा उणो करनाका जाता तितलो चड दी आतां म्हजो व्लॉग एंड करता आणि मेळटा तुमकां नेक्स्ट व्लॉग बाय बाय मोग आसूं